तर आमच्यान आयज आमकांच एक प्रश्न विचारूंक जाता. क्रिसमस म्हणल्यार कितें? जायते लोकांक क्रिसमस म्हणजे जायते वस्तू. सांताक्लॉज तर ना, क्रिसमस ट्री तर ना, केक आनी सोरो ना, कांतार आनी नाच ना. तर क्रिसमस म्हणल्यार कितें? क्रिसमसाचो माज, क्रिसमसाचो केंद्र म्हणल्यार जेजू, तारोक आनी सोडवोंडार. वो मास केदनाच बदल नाकात, ना सांताक्लॉजा वरवीं, ना क्रिसमस ट्रिया वरवीं, ना कांतार आनी नाचा वरवीं. मास सदांच जेजू आसतलो, आसलो सदांच जेजू आसा, आनीक सदांच जेजू आसतलो. तारोक सोडवोंडार उबिशीत, देवाचो पूत, देवाचो सोब्द जमुनीस जाला, तो आमचे मोदे रावंक येता.